नमस्कार. गोंयांत सध्या धर्मतांडव अशें आमी म्हणया तें चल्लां. हेवटेंतली बाजू तेवटेन आनी हे अशें हिंदू विरोधी अस्मिता हे सगळ्यो गजाली सध्या गोंयांत घडटात. आनी हे सगळें घडटा आसतना एक मनीस आमी पळयता जो वेगळे विशय घेवन किंवा जंय धर्माचेर आक्रमण जाता, अत्याचार जाता किंवा त्या परस चुकीचें जाता अशें म्हणया, थंय तो आवाज उडयतना आमकां दिश्टी पडटा. तो आंदोलनांनी सहभागी जाता. तो बेधडक सरकाराच्या विरुद्ध स्टेटमेंट करता. विरुद्ध म्हणण्या पेक्षा जें कितें बरोबर चूक अशे पद्दतीन आपली तो मतां मांडटा. आनी तो मनीस आनी त्या मनशा बद्दल जाणून घेवपाक तेची फाटभूंय कितें, तो ह्या सगळ्या चळवळीन भितर कसो पडलो, ताच्या पयलीं तो धर्मान भितर कसो जालो, हें सगळें एक्टीव कसो जालो, हें जाणून घेवपाक आयज आमी आयल्या सांग्यार. आनी म्हाजे बरोबर आसा आमचे गोंयचे नागा साधू म्हणून जांची आतां वळख जाल्या ते. सर तुमकां येवकार. नमस्कार. तुमकां सगळे आतां नागा साधू म्हणून वळखतात. हय. आनी तुमी वेगवेगळ्या चळवळींनी आमकां दिश्टी पडटा. तुमी तुमचेर म्हाका दिसता आतां केसूय जाल्या. बरोबर. काल काय पयर केन्ना केस बेश्टे तेणी एप्लिकेशन एक दिलें. सो हें सगळें जालां आनी तुमी आयज एक प्रकारे तुमकां जें मनाक बरें दिसता तें काम तुमी कार्य करतात. बरोबर. सगळ्यान पयलीं तुमचो हो घर खंय, हें सांग्यार खंय वाठार आनी हें कित्याक आमी तुमच्या घरा आयले म्हणून हांगा त्रिवेणी संगम म्हणटात. सकयल आसा. हय. हो त्रिवेणी संगम बरो म्हाका दिसता जवळ जवळ आमचे जाणटेले सुद्दां हांगा जल्मा येवनाशिल्ले तेन्नाचो. आनी हांगा पोर्तुगीज हांगा येताले, म्हळ्यार आपलो माल घेवन येताले, हांगसरल्यान माल वतालो. म्हागेलो आजो जो दत्ता गोविंद फर्जंत म्हणटा तो सालजिणींतल्यान बैलगाडयेन हांगा मॅग्नीज हाडटालो. तेन्ना ते हातीन काडप हय. सगळें आनी तो बैल हय तेन्ना थंयच्यान हाडटालो, हांगा हें करतालो तेका. आनी दुसरो म्हागेलो आजो आशिल्लो तो राम गोविंद फर्जंत, तो तार चलयतालो. ते टायमार फर्जंत म्हणटा ते मोठे मराठे फर्जंत कोंडाजी दादा फर्जंत म्हणटात. आमच्या ऐतिहासीक नाटकान आमकां तो उल्लेख मेळटा फर्जंत. तशें जेणी ना ते आमची कूळ, तुमचे कूळ कोंडाजी बी आसा पळय ते आमची कूळ. म्हणजे तेका तार हांगा पोर्तुगीज तेका पयलीं आतां कशें खंयचे येतात ते त्या टायमार तारी आमच्योच आसताल्यो. आमी येरादारी करताले. ते टायमार आमकां सकयल आमकां जाप मेळिल्ली. मागीर आजी म्हाका सदां सांगप, बाबा आमकां ही जें उतर मेळ्ळां तें तेजे वयल्यान. कारण म्हगेलो आजी आजो तेका वाट पयलींच्यान लायताली. त्या त्रिवेणी संगमाचेर तो जो आसा कोणाचें देवस्थान तें संगमेश्वराचें म्हणपाक शकना तूं. कारण थंय वैकुंठ आसा, पोंदां हें आसा. तें आमी मागीर पळोवया. बरें, म्हाका सांगा आतां, हें तुमी तुमची थोडी फाटभूंय सांगली. तुमचें नांव हरशीं कितें? म्हाजें प्रॉपर नांव दत्ता रमेश सांगेकर. दत्ता रमेश सांगेकर. आनी आतां तुमी? आतां हांव जेन्ना णवा पासून म्हळ्यार म्हाजें अध्यात्म कार्य केन्ना तुमी समज पळयत, हांवें रामाचें मंदिरा लागून अयोध्येक जेन्ना वचपा लागलो 14 वर्सांचेर पळून गेल्लो बापायक सांगनासतना. तेन्ना ट्रेनी बी तुमकां खबर आसा तें आंदोलन म्हणा हिंदू महासभा. म्हणजे तुमी कार सेवक? हांव पयलीं प्रथम वर्स शिक्षीत संघाचो. मागीर हांव बजरंग दलाचें काम करून जाणा. मागीर कशें जालें, बजरंग दलाचें थोडें फार राजकारण जावपा लागलें तेन्नाच्यान हांवें तें सोडलें. अध्यात्म स्वता हें स्विकारलें आनी खंय तरी पयलींच्यान देवूळ बी मोडलेलें तें तुमी जाणात. सांग्यार पायकाची देवूळ मोडलेलें, सातेरीचें तेन्ना सुद्दां आंदोलन केलें, झाडां उडयल्यांत, हॉस्पिटलाचें प्रकरण जालें तेन्ना, मागीर शिगम्या कोणा बडयलें तेन्ना आंदोलन केलें. आंदोलन फक्त केलें फक्त धर्मा खातीर आनी बऱ्या खातीर. म्हणजे तुमी आतां दिसता आतां ही सोशल मिडिया बी येयल्या ताका लागून म्हणजे चड जाता तें, बट तुमी पयलींच्यान ह्या सगळ्या फाटभूंयेन? आतां सुद्दां कशें आसा, आतां सुद्दां म्हाका सोशल मिडियाचेर येवपा नाका. आमी एडवर्टायजमेंट करपी न्ही. बरोबर. आमकां कशें उत्पन्न कोणें केल्लें पयली हिस्ट्री जाणा जावपाक. नागा साधू हेका ही संस्था ही जी ब्रँच ओपन करप ती दत्त महाराजान केल्ली. 2 पंथ आसात, एक नाथ पंथ, एक संन्यासी पंथ. संन्यास तुवें केन्नाय घेवपाक शकता. लग्न जावन मागीर तुवें त्याग करून तुवें आपलें कार्य जें आसा, जीवन आसा तें दत्त महाराजाक आनी समाजा खातीर अर्पण करप. मागीर तेन्ना पासून जी संस्था दत्त महाराज म्हळ्यार तुमी समजुपाक शकता ती आतां आमचे 13 आखाडे आसात सगळ्याचो. बरें, ताजेर आमी येवया. आतां तुमची ही सगळी फाटभूंय आसली, हें सगळें तुमी अध्यात्म तुमच्या पयलींच्यान आसा, फाटभूंय. तुमी नागा साधू हे केन्ना जाले, कशें जाले, कितें प्रक्रिया आसता, कितें आसता ती? म्हज्या घरांत म्हाजी आजी ही
पयलींच्यान खंय ज्ञानेश्वरी वाचताली आनी दत्त महाराजाची जी दत्त जयंती आसा ती दिवलेर ती पुजून दत्त जयंती सेलिब्रेट करता. म्हणजे साधेपणान मात हय. भक्तिभावान हय, म्हणटात तेन्ना ते घरांक मातयेची घरां न्ही ती. मातयेची घरा बरोबर. आजी जेन्ना म्हागेली गेली हय. तेन्ना ते खंडीत पडले आनी म्हाका त्रास जावपाक लागले. हा आतां तुमकां खबर आहा गोंयांत म्हणटा प्रसाद कोणी घेतात हय बरोबर. आनी म्हाजी आजी बांदोडेची तिका हय भवानीची तिका आशिल्ली. आतां जी पळय भवानीची देवूळ आसा हय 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 तें भवानीचे अवसर तिजेर येतालो. आ म्हण तेजेर ती गेले तेन्ना मागीर आमकां कांय कळना. मागीर जेन्ना म्हाका त्रास जावपाक लागले नुस्तें बी खाता आसतना जावं कितें करता आसतना तेन्ना कितले वर्साचे आशिल्लो तुमी? हांव बरो ल्हान तेन्ना तेन्ना तितलें येना न्ही आसा चलता. मागीर जेन्ना प्रसाद घेतलो तेन्ना कळ्ळें दत्त महाराजाचे एका आशिर्वाद आसा. तेन्ना हेणें कितें करपाचें तें करपाचें. मागीर एकदां अशें जालें हांवें म्हाज्या आई माक सांगलें म्हाका आनी कांय नाका. लग्न बी जावन मागीर हांवें सांगलें माक आतां भुरगीं बी जालीं न्ही आतां हांव दत्त महाराजाचें ध्यान धरतां आनी तेन्नाच्यान हांवें हें सुरू केलें. ओके. आनी केन्ना कितली वर्सां जाली? 9वाक हांवें हो मठ बी बांदलो पळय 9वाक. हां आनी तेजे पयलींच्यान हांव देवाची आराधना खंयचे गणपती सुद्दां पायता आसतना आयज सुद्दां म्हाजें हें आसता. सो मागीर तुमी जेन्ना नागा साधू अशें जातात पळय हय. सो तुमकां खंय वचून हें सगळें करचें पडटा? म्हणजे म्हाज्या आयुश्याची कथा ही वेगळी आहा. म्हाका खबर ना. म्हाका अक्षरशा कोण भोंवणयतालो. हांवें आख्खें भ्रमण केलें. गाणगापूर कितलेदांच वारी केल्यो. येवप कोणाक घरा सुद्दां कळनाशिल्लें. त्र्यंबकेश्वर म्हजें तर श्रद्धा स्थान. मागीर थंय हांवें गोरक्षनाथ गुफा आसा ब्रह्मगिरी पर्वतांत थंय बशिल्लो. काशी बसलो आनी ह्यो जट सुद्दां आयल्या पळय एक रातयाक काशी आयल्या. हें प्रमाण सुद्दां आहा म्हाजे कडेन. हांव थंय स्मशाना बसतालो जप करतालो. थंयच्यान हांवें सगळीं चडांत चड हांवें देवस्थानां भ्रमण केल्या. देवा कडेन कांय मागप ना फक्त दर्शन घेवप अभिशेक करप येवप. तेतूंतल्यान म्हाजी शक्ती वाडत गेली आनी म्हाका जवळ जवळ 9वाक संकेत जालो आतां तुजी न्ही आतां आपल्याचें स्थान आपल्याक जाय. म्हाका खबर नाशिल्लो कोण भोंवयतालो तो. कारण जेन्ना हांवें सोदून काडली ही पर्सनल गजाल सोदून काडल्या तेन्ना एक म्हाका म्हायती अशी दिश्टी पडली. आपल्याक आपूण उदकाक आसा आपल्याक हांगा कोण पळयना. खरें आयज सुद्दां तुमी हें पळयत न्ही दिसा 3दां ताका आमी पुजा करतात 3दां नैवेद्य दाखयतात. थंय संगमेश्वर सगळं वैकुंठ म्हणटा तुमी. हय. आनी वर्सा एकदां शिवरात्रेक आमचो काका थंय रोट घालता शिवरात्र जावन आनी दिवो लायता. तितलोच आमचो कार्यक्रम आसतालो. पूण जेन्ना हें वाडत गेलें देव म्हणटा खंय उत्पत्ती जाता. तेन्ना वाडत गेलें तेन्ना तेजी हांव पुजा करपाक लागलो सगळें करपाक लागलो. सगळें पयलीं बेश्टो वाद दाखयतालो. मागीर तें परिचीत जालें इल्लें वाडलें तेन्ना म्हाका कळपाक लागलें म्हाजे बरोबर तो आसा आनी तो आपल्याक एक पीठ मागता. पीठ म्हळ्यार गादी आपल्या नांवाची. मागीर तेन्ना हांवें कोणाक सांगलें ना. हांव तेन्ना भ्रमण करीत गेलो. म्हाका पयलीं पळोवपाक जाय आशिल्लें. प्रमाणपत्रक सुद्दां म्हाका राजराजेश्वरी कुंभ जाता तेन्ना जाला. तें आसा तुमचे कडेन? हय. सो तुमी जेन्ना आमी आयकलां अशें की नागा साधू जर जातलो जाल्यार खूब कठीण हातूंतल्यान वचचें पडटा. भयंकर. तेन्नाच ते म्हणजे खूब भितर खूब अशें तुजे कडेन पयशे आसत न्ही पयशे म्हणटा आतां सगळें पयशांचेर चलता. तुजे कडेन पयशे आसत जाल्यार तूं आचार्य जावपाक शकता. 50 लाख 55 लाख 1 करोड. नागा साधू जावपाक म्हाजे तरी हिसपान नागा साधू कोणें जावचेंच न्ही. जाता जाल्यार सगळें सोडचें. तलवारीचें तोंक पळय आसता पळय तशें. हे जल्माक तुवें स्कुलां परिक्षा दिवना तेज्याक मायज परिक्षा दिवची पडटा. तुमकां ते थंय वचचें पडटा न्ही कुंभ मेळ्याक? आमकां 6 वर्सांचो एक कुंभ आसता अर्द कुंभ म्हणटा आनी 12 वर्सांचो. आनी खंयचोच मनीस खंयच दिक्षा घेवपाक शकना. सो तूं थंय घेतल्या हय वचून? हांवें घेतल्या राजराजेश्वरी कुंभाक इलाहाबाद. आखाडा आसतात ते साधू? ते कशें आसता सकाळीं 3 आमचे आखाडे 3 देंवता. अग्नी आखाडा आव्हान आखाडा आनी जुना आखाडा. मेन जो आसा तो जुना आखाडा. हांव आतां जुना आखाड्याचो. आमची मडी आसात 14 मडी 16 मडी. हांव जुना आखाड्याचो. आमची घराणी आसा पुरी गिरी भारती सरस्वती. हांव पुरी घराण्याचो. मागीर म्हाका जेन्ना हांव प्रमाणपत्र करता म्हाजें सर्वस्व त्याग करून म्हाजो बापूय म्हणून हांव म्हाजे गुरूक मानता तेन्ना तेजें नांव म्हाका लागता. म्हाजें नांव आतां तेणें दवरलेलें. म्हाका हरशीं दत्त न्ही महंत दत्तपुरी. आमकां महंतूय जोडटात. महंत म्हणल्यार एक पिठाधीश ते हेजो.
महंत दत्तपुरी दत्त समर्थ महाराज म्हणून म्हाका तेणे नाव दिलं म्हणजे पहिले तुझे नाव असले दत्ता सांगेकर. दत्ता सांगेकर, तेका लागून हे सगळं तू ही कितें आमी म्हणया तेका दीक्षा घेतली अशें हय म्हणया. दीक्षा ताच्या उपरांत तू आता हे नाव जालें हय. तुजें. पंच संस्कार करतात आमचेर. हा सो म्हणजे आमकां रातचें उदकां बसचें पडटा, हा, नग्न अवस्थेक हा. खूब आसात ते खूप म्हणजे कठीण प्रक्रिया भयंकर. हे आम्ही ऐकला. हय सो ह्या सगळ्यातल्यान तू गेला. हय आनी हे पळय तुमकां दाखयता नागा साधू म्हणटा सदांच हे पळय हे कंठ आसता तांकां, हो गुरुकंठ दिक्षा दितकीर तो संस्कार मेळटा. जातकीरच हो करपाक शकता. आनी कोणी इतली जबाबदारी जर खंयच्या आखाड्याचें प्रमाणपत्र काय कोणी फालतूर मनीस दिवपाक शकना न्ही. तुजे कडेन आसा न्ही ते? हय. आणि आता हो मठ तुजो, हय सो आमी तुजो मठ आमकां तू दाखय हांगासर कशें कितें तुजें देवकार्य चलता. हो हें तुजें हें म्हाजें प्रमाणपत्र हेजेर सगळें मेन्शन केल्लें आसा. हिंदू धर्माचो प्रचार करपा खातीर 2021 हें तुका दिला. हय ना 2021 ना 14 14 पंचदशनाम जुना आखाडा, हय प्रधान कार्यालय बडा हनुमान घाट वाराणसी. हय सो हें अशे पद्दतीन तुमकां हें ही मेळटा. सगळ्यात प्रमाणपत्र कशीच आसता आतां. हा आनी जमात म्हणून आसता. जमात म्हण ती 5 जाणांची. हा हा. ती हस्ताक्षर कोण आंतरराष्ट्रीय अध्यक्ष महंत भगवतपुरी हय श्री पंचदशनाम जुना आखाडा हय. बडा हनुमान घाट वाराणसी. हय ओके. आणि हे उम्र 36 तेन्ना तुका मेळ्ळा. हय आणि ते कितली वर्सां तुका ना हे कायम हे मरस हे न्ही तुका ते थंयसर जे ध्यान आणि हे सगळी प्रक्रिया ती कितली वर्सां जालो काय तू नागा साधू जाता? गुरुतत्व सांगता 12 वर्सां तुवें गुरुचे ध्यान धरपाचें, गुरुची सेवा करपाची. तेजे पयलीं गुरूक समज दिसता तूं कॅपेबल आसा, तूं खरोच धर्माचें कार्य करपाक शकता, जाल्यार तो दिवं शकता तुका. हय तो दिवपाक शकता. ओके. मग ते तेजेर आसता अवलंबून. हा हा हा. सो आता हो तुजो मठ. हय. सो हांगा आता तुजे खाट हांगा दिसता म्हणजे तू हांगा आसा. हांव हांगाच न्हिदता. हा आनी हे म्हजें जागृत कुंड हा 24 वरां हे कुंडाची अग्नी जागृत आसता. हे म्हाजे ते जमनीक पोखल्लेले आसा. म्हणजे मानस पुजा हम्म, आमी जी देवाची नित्य करतात हम्म. ते आतां घरांकय करतात, सगळे कडेन करतात, पूण आमची वेगळी पूजा जाता. मानस पुजा ही एक भाग जिवनाचो, जप हो दुसरो भाग, मागीर ध्यान करप खूब भाग आसात. आनी जेन्ना तूं अग्नी कडेन करता तेन्ना पंचभुतांतलें एक भूत तत्व हें तुजे भितर तूं विलीन करून घेता. सो हे तुजे अग्निकुंड हे हय. चालूच असता. हय आणि हांगासर तू तुझे ध्यान ध्यान करता, आहुती बी सगळ्यो हांगा चालू आसता. ओके. आणि हांगा तू न्हिदता. हय हांगाच तुजो वास. म्हाजो वास हांगाच. ओके. सो आता हे तुजे हांगासर हे स्थान. हय सो हे तुमचे दत्ताचे स्थान हय आणि हे शिवलिंग स्थापन हय. केला. दत्ताचें स्थान स्थापन करपा फाटीं इतलेंच आमचो जुनो आखाडा जो पळय आसता. आतां आमची प्रत्येका घराण्यांत कुलदेवता आसता. बरोबर. जुना आखाड्याची कुलदेवता दत्त महाराज. हा म्हाका आतां प्रमाणपत्र गुरुची आनी दिलें म्हणटकीर म्हाका पूण हे आता तुमचे दत्ताचे स्थान तुमच्या भुरगेपणा पासून आसा हांगा? हय ना हे स्थान मागीर बांदलां. तूं केला? हय हा. मागीर बांदलां. म्हाका साधना स्थान जाय आशिल्लें, म्हाजे गुरुचें हें जाय आशिल्लें. आणि मागीर तू हे साधुत्व बी घेतल्या उपरांत हे तू मठ केला. हय हय हे स्थापना बी. हे नवां केलां. हा आनी तेजे पयलींच्यान हांव म्हजें चालू आशिल्लें कार्य म्हणजे भ्रमण चालू नागा आशिल्लें. साधू म्हणून जालो 14 तुका हय, अधिकृत हे 14 मेळ्ळें. अधिकृतरित्या प्रमाणपत्रक म्हळ्यार 14. तेजे पयल्यान म्हाजें भ्रमण आशिल्लें, गुरू सेवा करतालो आनी तेजे पयलीं म्हाजें धर्मकार्य चालूच आशिल्लें. ओके. सो हे तुजें सगळें हांगासर चालू. हांगा तू कितलो दिसांतलो कितलो टायम दिता? सकाळचो पयलीं मानस पुजा, दनपारचो निवेद हांव आसल्यार म्हजी आवय कांय करना, नाजाल्यार तीच करता नैवेद्य बी. हय सगळ्यांनी. हय रातचे 11 उपरांत हा ते ब्रह्ममुहूर्त हा हो म्हागेलो हांगा हा आनी मागीर थंय हा. ओके 5 पर्यंत. ओके. सो आता हांगा उत्सव बीन तुजे म्हणजे एक दत्त जयंती बी जाता. मेन म्हणटी दत्त जयंती, स्वामी समर्थ प्रगट दिन, महाशिवरात्रा, गुरुपौर्णिमा, मागीर नवरात्र म्हणटी हांव 5 नवरात्र येता वर्साक. तेजे भितरली 3 नवरात्र करता. हांव देवीचोय भक्त, भवानीचो. ओके. तुजी आजी आनी ते थंय तूं बानवाड्या थंय भवानी तेंचे अवसर येतालो.
सो आमी आतां फाल्यां आमकां आतां कोण म्हणपाक शकता कळ्ळें तुका हय. कित्याक बुदवन लोक खूब आसतात असतात आणि तू प्रत्येकाची- बरें करता तेन्ना तुका आडमेळी असतात. प्रत्येकाची बुद्धी ही हय. वेगवेगळ्या पद्दतीन धांवता हय. सो थोडे आतां आमकां म्हणपाक शकतात हय. कितें आमी हांगा आयले तुजी हय. इंटरव्यू घेतली हय. कितें ताका पिशे लागला तो कितें दाखयता आनी हें सगळो अंधविश्वास हे हय. बंधुगिरी हय. अशें म्हणपाक शकतात थोडे हय. पूण कशें आसता जो साधना करता हय. जाका ती अनुभूती येता हय. तो मनीसूच तें सांगपाक शकता बरोबर बरोबर बरोबर. म्हणून आयज आमी हांगासर आयले हय. कित्याक तूं आतां आमी तुजी ही सगळी अध्यात्माची बाजू पळयली हय. आतां आमी तुजी सामाजीक तुजें जे वावर जाता हय. ताजी बाजू पळोवया हय. ती जाणून घेवया हय. सो आमी आतां संगमेश्वरा कडेन थंय चलत या या. तूं आमकां सांग ताच्या मदीं गजाली मारया आमी म्हाका सांग तूं आतां ही आंदोलनां करता हं. कित्याक दिसलें तुका की बाबा आपूण हातून पडपा जाय म्हणून कित्याक गोंयांत सरकार आसा हिंदुत्ववादी हं. देशान सरकार आसा हिंदुत्ववादी हं. सगळे म्हणटा आमी देव धर्म हाचें रक्षण करता हं. आनी तूं तर हांगा देवा धर्माचें कितलें करता तें आमी पळयलें हं. म्हणजे जे कोण दावे करता हं. ताच्या परस म्हाका कितलेशे पटीन तुजो हांगा देव धर्म चलता तूं ह्या सगळ्या हितून कित्याक पडलो कितें कारण कितें तुम्ही जाणा आसतले न्ही शंकराचार्यान आमचो जो 12 जे स्टेटी आसा हय तेजो शंकराचार्य एक आमकां लागता हय अवी मुक्तेश्वरानंद सरस्वती याने एक आंदोलन उबारलां हं. आणि आमचो हो राजा नागासाधूचो हां हांव सांगता तुमकां हं. तेणी आंदोलन खंयची उबारलां हिंदू संस्कार हं. हिंदूचे रक्षण हं. आणि गोरक्षा आणि गायेक राष्ट्रमाता घोषित करपाची हं. हें तेंचें आंदोलन आसा हं. तेतूंतलो एक भाग पळयत न्ही तुमी म्हाका हाजे पयलीं खंयचेच आंदोलनां पळोवना ना हें आमी करप न्ही ना हांवें तुका खंय पयलो किंवा गोंयांत म्हणया एक हय. आमचे हांगासर परवरे जे तें सांगता न्ही तुमकां हांव तें जालें तेंच सांगता हय. पळय तो भाग कसो आशिल्लो खापरेश्वर हं. खापरेश्वराक आमी गोंयचे राखणदार मानतात हं. आणि तो आमची जी विधानसभा आसा परवरी हं. थंयच मुख्य हेजेर आसा हं. म्हणजे थंय धर्माचेर खंय तरी आघात जाता हं. देवाचेर आघात जाता म्हणून थंय हांव उबो रावलो हं. दुसरें आंदोलन चिमला हांव गेलो ना हं. बरोबर हं. तिसरें आंदोलन हांगा सरवडा. ना हांगा पावले आमी खंय मिराबागा मिराबाग मिराबागांत थंय राखणदाराचें हें बुडटालें आनी हो अक्षरशः तुमकां आतां कळटलें हय हय जें पावसाक फूल देवूळ बुडटा हय आनी तो बंदारो जायत जाल्यार देवळा कडेन वचपाक आमची जी मनांतल्यान पळय आतां जे कोण म्हणटा पळय न्ही आमची भावना दुखता हं. तुमी म्हाका सांग एक मनीस समज हांगा नित्य पुजा करता देवाक ताणें आपलें सर्वस्व त्याग केला बरोबर जाल्यार त्या मनशांतली कितली भावना दुखतली बरोबर सो तूं हें संगमेश्वराचें म्हणटा हांगा हय फाल्यां जर तो बंदारो थंय जाल्लो Yep. जाल्यार आतां आमी जे वचपाक शकता थंय थंय तें वचूंकच शकना आं अशें जातलें हय हां. आनी दुसरी गजाल कशी आसा तुमकां आतां एक सांगपा म्हणल्यार हय तुमकां हांव प्रूफ दाखयता हय जेन्ना हांगा हे संगमेश्वरा कडेन पयलें नाटक जाल्लें हं. उत्सव जाल्लो म्हणया तेन्ना ह्याच फर्जेंत घराण्याच्या जाणटेल्यांनी एक पड्डो दिल्लो आमी नाटकाचो मेन हय, पड्डो हय. लायता पळय बरोबर. तिजी डेट आसा तेजी सगळ्या तें एक जालें दुसरी बाजू ही पळय जी घुमटी बांदल्या हय ही सत्यनारायणा पुजा पयलीं सकयल जाताली हां मागीर ती स्वता हांवें बांदून घेतली हां तिसरें थंय कशें आशिल्लें पयलीं देवूळ अशें नाशिल्लें बेश्टें चिऱ्यांनी हां शिमीट काडलेलें आशिल्लें मागीर हांवें ते एक टायल्स बसयले हांगा ये हय सकयल टायल्स बसयले वायट हां ते कशें लागले हेका धपकोपोड पातळ न्ही ते फुटपा लागले मागीर हांवें मार्बल बसयले हां आनी ते देवा कडेन रेबो जाता चिकोल जाता हांगा तुमी आयकलां आसतलें म्हाजे युट्यूबार कोणें घातलेले व्हिडिओ हांगा पयलीं जेलेटीन घालताले तें बंद केल्लें हांवें हय हय हांगा सोरो पिवपा बसताले तें बंद केलें सगळ्या कडेन झगडी करप नित्य पुजा आतां तुमी पळयलां मागे आवय पुजा करता हय हय हांगा सगळें आमीच करतात आमी वचपाक शकता सगळे हय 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 बरें म्हाका सांग तूं सांगतालो आंदोलनात तूं हांगा आशिल्लो आंदोलन खापरेश्वराचें हं. मागीर तूं हांगा आमचें जें चल्लेलें सावड्ड्यार सावड्ड्या हय थंयच्यान हांव पळसकट्यार गेलो कट्यार हय हय. आनी थंयच्यान पावलो शरवणा आमचें कारापूर, कारापूर सरवण, सरवण हय हय. म्हणजे तेतू भितर तुमी अनुभव घेतला हं. कोणेच आयज पर्यंत गोंयकारांनी अनुभव घेतलो काय हांव खंयच्या आंदोलनात देवला हं. जे जाग्यार म्हाजे बारीक समाजाचे हिंदू धर्माचे बांदव हं. आनी भगिनी थंय बसलेले आसात हं. तेच कडेन हांव आंदोलनात देवला हं. म्हाका हांव फाल्यां इलेक्शनार रावपा न्ही हं. धर्माचे कार्य धर्माचे लोक जेन्ना सकयल रावतात तेन्ना आमचें कर्तव्य आसता हं. आमी थंय तांकां
आमचे पाठबळ दिवप, बरोबर. कारण तेचेर कोणी हमलो करतात. कारण सरकार आमी हाडलेली कित्याक आमच्या हिंदूचे रक्षणाक. तू मत मारलेलें बीजेपी? हय, हांव प्रामाणीकपणान सांगता न्ही. कारण पयलीं आमी भाऊसाहेब बांदोडकरा मानताले, तेणी शिक्षण हाडलें, तोय आमच्या घराण्याचो कोण तरी लागता खंय म्हाज्या आजये वटेन. म्हणटकीर हेका आमी फाटबळ दिल्लें. आनी काही हे साधू बी जावचे पयलीं आमी 36 मत बोगस मारले, तेंय जाल्यार हांव लायव्ह करता. आनी हय, मुगळे गांवांक तेन्ना प्रभाकर गांवकाराक बीजेपीन टिकेट दिली आनी तेका मेळना आशिल्ली. ती आमचेच बरे मनीस आसात, मनोदय फडटे म्हणात, रिपोर्टर तो, अशे ज्येष्ठ कार्यकर्ते पयलींचे, तेणी तो फोर्स मारून मारून, तेन्ना हांव भुरगो न्ही, फोर्स मारून मारून तेणी ती प्रभाकराक तिकेटीचे फायनल करपा लायले. आनी तू बोगस मतां हय, मारली? हय. कितली? 16? 36. कशी म्हणून मारली माहिती? कशी? तेन्ना ते बॅलट पेपर न्ही, आनी तेन्ना कशें आशिल्लें, सगळे आमगेलेच आशिल्ले, घरच्या घरा. हय. म्हणजे तितले सुद्दां आमी तेन्ना बेसिकली तू सांगपाक सोदता की तू हार्डकोर बीजेपी पयली, हय बरोबर? हय. पूण त्याच आतां पक्षा अगेन्स्ट तुका लढाय मारची पडटा. मारची. म्हाका एक सांग, म्हागेलोच घरचो भाव समज अधर्माचेर वयता, हांवें कितें करपाचें? तुजेर आतां केसी पडटा. केसी म्हणपाक शकना. केस आसा पडल्या केस तुजेर कितें? ना ना, पळय तुका एक सांगता, केसी कोण करता? कोण करता? जेका ज्ञान आसा तरी. म्हाजेर केस केल्यार जाता? तुमकां आतां हांवें सरळ सांगलें, हांवें समज आखाड्याक कळयता, तेणी एक उद्गार काडलो, तूं नागडो बाबा म्हणून. कोणे? एक संप्रदायाच्या मनशान. हांव शंकराचार्या मेळपा वता, तें टेन्शन नाका म्हणून हांव तसो गेलो. तेका खबर ना नागा साधू समज उठत. इतिहासा मथुरा आमी वाचयली, 2000 नागा साधूंनी देशा लागून बलिदान दिल्लें आसा. आमी फाल्यां उठत जाल्यार तुजो कांय ना, तुमची पीठ संप्रदाय बी कांय ना. इतलें तुमकां ते आध्यात्मीक शक्ती आहा असं न्ही. आमचेर सरकार सुद्दां मदीं पडना, आमचे भितरय वाद निर्माण जाता. आमी स्वताक भितर कापून सुद्दां उडयल्ले आसा आमचे नागा साधूंनी. आमकां दाव्या हातान समज उदक पिता जाल्यार सुद्दां कापिल्ले आहात. नागा साधू कापिल्ले, इतले आमचे आसा. हय. सो आतां म्हाका दिसता गोंयान भितर अशी कडक दिक्षा घेवन हें काम करपी तूंच आसतलो एकमेव न्ही? काय आनी कोणी नागा साधू आसा? ना, गोंयाक नागा साधू हांव एकटोच तरी आसा सद्या तरी. हय. आनी तुका ताचो अभिमान आसा? म्हाका अभिमान न्ही, म्हाका अशें दिसता फाल्यां मरण आयल्यार म्हाका भंय ना. कारण हांवें जें म्हाका कितें करपा जाय आशिल्लें तें हांवें केलें. कारण एक तत्व आशिल्लें, तुमी जाणा न्ही, आज खंय समज नागा साधूचेंच पीठ आसा जाल्यार तेच नागा साधू खंयच्यान अशें समज वास्तव्या वयतात, भ्रमण करपाक वयतात, तेका कळेवर तो तेजे मठार येता. आनी अशें कितले लाखांनी म्हणपाक शकना हांव, हजरांनी नागा साधू हांगा येवन गेल्या हे संगमाचेर. बरोबर. म्हाका एक सांग, आतां सद्या गोंयान आमी जर पळयत, आयज तुका सत्तेतले लोक म्हणया किंवा सत्ते लागीं आशिल्ले पंथ हे तुका आयज म्हणजे असो तूं ऑपोजिशन कसो वागता, एक्टिविस्टां वांगडा वयता, तेंची सरकाराक गाळी घालता, हें तुका धर्म तूं इतलो पाळटा, सगळें करता, बट तुजे कडेन पळोवपाचो नजरिया बदलता तांचो प्रत्येकाचो पळय. आनी आतां सोशल मिडिया येयला, सो जगार रोखडे पावता सगळ्यो गजाली. अशा लोकांक की धर्म रक्षणाचो ठेका हो कोणें घेवपाक कोणा अधिकार आसा काय? तुजें मत कितें? तूं आतां नागा साधू तुमी म्हणून हांव तुका हें विचारता. हांव आतां एकच तुमी विचारले तेजे एकच प्रश्न विचारता. तुमी प्रमाणपत्रक पयलें? तेजेर कितें बरयल्लें आसा? नागा हे मनशाक जेन्ना संस्कार केले तेन्नाच्यान धर्मप्रचार करपाक आखाडा मान्यता दितात. तुमी खंयच आयकलां आखाडा परिशद म्हण ती समज गुगल कोण पावना. आखाडा परिशदे शिवाय कोण संस्कार करपाक शकनात, कोण तुका प्रमाणपत्रक दिवपाक शकना. कारण पीठ ती न्ही, मेन हरिद्वार आनी काशी पीठ थंयच्यान आमचे सगळे हिंदू धर्माचे चलता. बरोबर. म्हणजे फाल्यां हेंका समज आतां म्हाका तुवें केन्ना असो मिडियाचेर पळयला हांव देवाची निंद करपी सारकी आकृती बी घेवन भोंवता? राखणदार जावन केन्ना म्हाका पळयला? हांव समज तें करत न्ही जाल्यार देवाचो अपमान कोणें केला? हांव राखणदारा बाबतींत उलयलां पळय. फाल्यां कशें आसा, हय पळय, खंय आतां एकट्याचेर खंय राखणदार जालो म्हणून हें घातलें, केस घातली, बरोबर. आतां तुमी पळयलां राखणदार म्हणजे आमी उलोवया स्ट्रेट शंकर भोळजीचेर म्हणटा की तो वेगवेगळे व्हिडिओ करता, तातूंत तो राखणदार जावन उलयलो म्हणटा ताचेर केस घातली अशें म्हणटात. बरें, म्हाका एक सांगात, तुमी आतां संस्कृती कोणें वाट लायली? आमीच न्ही. शिगमो आमगेलो न्ही, पूण शिगमो बारीक समाजाचो, बरोबर. ते शिगम्याक सरकारान वळण कशें दिलें?
सांजचे 4 ते सकाळचे 6 पर्यंत तुमच्यांनी जातालो तो बंद करपा जातालो. आयज लोकां भुरग्यांचेर कितें परिणाम जाता, लोकां भुरगे केन्ना येता केन्ना वता कळना. बरें, तुमी जेन्ना हो हे पळय शंकराचेर जेन्ना केस घातली तेन्ना तुमकां कळना. सादें उदाहरण तुमच्या प्रश्ना उत्तर या सादें उदाहरण तुमकां सांगता. शिगमो जे आमची हिंदू तमाम देवता शिगम्याक तेतूं भितर अनेक तरेची वेशभूषा निर्माण करून दिवपी आसता. मागीर तुमी तेंचेर कित्याक बंदी घालना? हेजो अर्थ असो तुम्ही फक्त राजकारण धर्माचेर करता. म्हणजे तू म्हणटा की तुजे इन ब्रीफ शिगम्याक सगळे तरेचे लोक असतात, बरे असतात, वायट असतात. तो हांव शिगमो वायट म्हणना, कित्याक फाल्यां थोडे अशे आसात ते गुणोन तुका शिगमो घालतले. करपाकच जाय, हय. भुरग्यांची कला ही दाखोवपाकच जाय. पूण बरोबर. तेजे भितर समज शंकर पळोवजीन केलें हें वायट काय? हो तुजो प्रश्न. हय. ओके. कितें रे आतां तूं आतां हें तूं फुडें तुजो मार्गक्रमण कितें पळय म्हाजें हो सर्वस्व हांगा? हय. ओके. आनी जेन्ना हांवें हांगा मिराबागांकय सांगिल्लें हेका लागून हांव कितेंय करतलो म्हणून आनी करतलोय बी. हांगा व्हडले येवन वचूं कितेंय करूं म्हाका हांगा फरक काडीभर अंतराचो फरक पडना. हें सादी गजाल. हांगा कोणूच दिवो लायना म्हाजे शिवाय, कोण वाद सुद्दां केन्ना पेटयना. आयल्यार कोणी चुकून हांगा येता, हांगा नाल सुद्दां फोडपाक कोणा अधिकार ना. थंय सुद्दां आतां आमी बारीक समाज म्हणल्या वेळीप गांवकार सुद्दां ते सुद्दां केन्ना हांगा विडो दवरतात, नाल फोडनात. कारण हे पर्यंत पयलींच्यान करता, कळ्ळें न्ही. दुसरी गजाल एक तुमकां दाखयता. हे सारखे उदका अशें न्हू, उदकान भितर आसा हे हय स्थान. आनी तुमी बारीक नोट करात पळय, हो जो येता पॉयंट हय. तो हांगा येता. हा. वो हांगाच्यान. हय, हो स्ट्रेट पॉयंट जालो. हय बरोबर. अबो हो दुसरो पॉयंट हय. आनी हो तिसरो पॉयंट. हय. मागीर संगम म्हणटा पळय, थोड्या संगम म्हणटा खबर ना. आनी थोड्यांनी एक लोकांक वायट हें निर्माण केलां. हांगा जेन्ना संगमेश्वराचें आंदोलन जाल्लें पळय, थोडे तांकां इतिहासय खबर ना. म्हाका सांगा तुमी, हांगा निसर्ग म्हणजे न्हंय संगम म्हणटा व्हांवतली उलटी सालटा ती बरोबर व्हांवतली, तेजो महाअभिशेक केन्ना म्हणना. तूं जेन्ना करता तो महाअभिशेक आमी दिसाक 3दां जागोवन दवरता. आनी एक प्रमाण दाखयता तुमकां. हो फातोर वो येदोच आशिल्लो हा. 14 पासून. तेजी आयज आकृती पळयल्या न्ही तुमी. वाडल्या. आनी तुमी हांगा पळयात, हांगा खंय हें आसचें ना, खडप्पा आसचें ना ना, अशें. ना. इतलोच भाग असो आसा पळय, हांगा सुद्दां ना. बरोबर. इतलोच भाग असो आहा जेचेर तो विराजमान जावन बसला भितर. हय. बरोबर. हांगा आनी एक तुमकां म्हायती दिता. तुमी आतां मठा वयल्यान आयल्या न्ही, म्हाका याद ना. हय. एक दोग जाण साधू आयिल्ले, तांकां 3 भुरगीं दिश्टी पडलेलीं. हा. प्रत्यक्षांत दत्त महाराजूय दिश्टी पडला. काही गजाली आसा त्यो आपणें ओपन करप न्ही, पूण हांव जेन्ना सत्यान आसता म्हाका भंय ना न्ही. बरोबर. म्हागेलो कोण कितें व्हरपाक शकता? आं सो त्याच हेतून अधिकारान त्याच सत्याच्या हेतून तूं सध्या वावुरता. हय. म्हाजें काम फक्त इतलें, धर्माचे जे लोक आसात हय. तेंचे बरोबर हांव रावपाचो. हेजो अर्थ असो न्ही हांव दुसऱ्या धर्माचेर केन्ना टिका करपाना. हांव तुका तें विचारपाचो. आतां धर्म आतां सध्या गोंयान आमी जर पळयत वाद जाला, कोण म्हणटा सेंट फ्रांसीस झेवियराक किडे पडल्या, तो आतंकवादी आनी हेवटेन हें तें. हाजेर तुका एज अ तूं हिंदू धर्माचो हेंच कितें अभिमानीच हें कळटाच तुजो सगळो वावर पळोवन. मागीर तुका कोणेंय कितें म्हणू, आयज आमी स्वता प्रत्यक्ष पळयलां न्ही, तुजे घराणें आसूं तूं आसूं कितें तुमी करतात हांगा तें. हें मातशें चड जाता कशें दिसता तुका गोंयान? हें केन्ना बंद करपाक जाय आशिल्लें आनी तूं हय. शोध केन्ना घेवपाक जाय आशिल्लो? हय हय. जेन्ना टायगर सिंगा काडलेलो. आं. आयज तुमी पळयला टायगर सिंग पयलीं बजरंग दल म्हणून आयिल्लो. आं. हीच सभा, हय. हेच बॅनर, हम्म. मुद्दम ते बॅनर पळयात. हीच सभा, हेच बॅनर लायल्ले हम्म. आनी टायगर सिंगा काडलेलो. हम्म. तेन्ना तितलो उठाव जावना, कारण टायगर सिंगान तितलें हें केलें ना. हम्म. हे कोण तरी षडयंत्री असो मनीस आसा हम्म. जो हे हिंदू किरिस्तांव करपाचो, झगडी लावपाचो हम्म. आनी खंय तरी आपली पोळी भाजून घेवपाचो प्रयत्न करता. राजकारणा भितर. आं. तुवें साधू केन्ना आतां तुमी जाणा न्ही, तुमी खंय भोंवपी, तुमी केन्नाच आमचे नागा साधू, हांव नागा साधू उलयतां, म्हाका बाकीचे हें लागना. बरोबर बरोबर. बरोबर. तुमी नागा साधू केन्ना इलेक्शनाचे हेजे बरोबर पळयला? केन्ना पोवचो ना, कारण ताका राजकारण लागत ना. तोच मोठो राजकारणी, तो राष्ट्रपतीच्या वयर कोणाक खबर ना. आजून म्हाका कोणाच्यान कित्याक कांय करपा ना. प्रमाणपत्रक जेन्ना तुका धर्माचें मेळटा
आनी तूं धर्माचें काम करता आमची सगळी वयर चलता. बरोबर बेश्टेंच ना जाल्यार कोणाकय जट येतात बरोबर. आतां ती फॅशन ना, जाल्या. ती एक दैवी असतात न्ही. सो म्हाका आतां एक सांग, तू जे म्हटलं, तू सांगलें की हे कोण तरी राजकारणा खातीर आपल्या फायद्या खातीर हे करतात सगळे. सो एका आनी ते लोकांनी गेल्ले खेपो लोकांक नोट जावना मातशे वारे शें जाल्ले कोणाले. आतां ते समजने वाले को इशारा काफी हे म्हणटा पळय, सावथाक काय नॉर्थाक, सावथाक काय लोकसभेची, ते मातशे वारे शें जाल्लें कळ्ळें न्ही. पूण आमचो ठप्पो कसो आहा, आमी राजकारणी न्ही, आमकां राजकारणा पासून पळय आतां लोदा सुद्दां हांव झगट कित्याक म्हाजे थंय बारीक समाजाचे लोक खूब दुख्खी आसा. बरोबर. हे पळय आतां ती शेड घातली, आतां पत्र्यांनी ते बांदतात ह्या गरमेन आमकां घरान रावपा जायना. बरं म्हाका सांग, आतां तूं नागा साधू आसा, हें सगळ्या समाज तुका आतां अधिकार जर तुजे तूं वापरल्यार तूं करपाक शकता कितें न्ही. बरें बरें बरें. तुका आनी एक पॉयंट सांगता हांव. खंय जे देवस्थान आहा हें लोकांक कळपा जाय. बरोबर. खंय जे देवस्थान आहा ते देवस्थाना भितर समज 2 ग्रुप जातात, म्हाका कलेक्टरा कडेन लेटर दिवन रितसर परमिशन घेवन कलेक्टराच्या अंडर ते देवूळ म्हाजे कडेन घेवपाक म्हाका धर्मान आमच्या आखाड्यांनी आमकां परमिशन दिल्लें, अधिकार दिला. एक्ट आसा. म्हणजे हें कित्याक सांगता हांव, हांगा गोंयाक कोण नागा साधू नाशिल्लो आनी कोणा हें नागा साधूची म्हत्व खबर ना. एक्चुअली नाथपंथी हांगा नाथपंथ हो, नाथपंथ आनी संन्यासपंथ हे दोनूय आसात. बरोबर. आनी आमचो एक समाज आसा बहुजन समाज. बहुजन समाजाक कोण वाली ना, नाल्यार म्हाका प्रूफ करून तुमी सुद्दां केत. गोंयाक बहुजन समाजाक कोण वाली आहा? नाजाल्यार आतां झगडटा ते कोण? बहुजन समाज झगडटात. बरोबर. पळय सारस्वत समाज यांचो मार्गदर्शक कोण तरी आसा. वैश्य समाज यांचो मार्गदर्शन कोण तरी करता. बरोबर. बरोबर. आता बारीक समाज जो आसा पळय ताका सदांच गळोवन खाला. कोणी गळोवन खाला? हे राजकारण्यांनी. कोण बाकी कोण विचारवंत शिकिल्ले कोण देंवतात, खंय तरी चूळ पेटोवप हे बारीक समाजा भितर आनी तांकां सोंपप. हो इतिहास आसा आनी हे आतां वर्तमानूय आसा म्हणटा तूं. 100%. नाल्यार तुमी शिवाजी महाराजाक मारपी कोण हिंदूच न्ही? राणी लक्ष्मीबाई हिंदूच न्ही? सिंधिया घराणे पळय तूं आज जें BJP सरकार आहा तेजो इतिहास सांगता. हा बरें. राजगुरू सुखदेव आझाद हांकां मारपी हे कोण तरी हिंदूच आशिल्ले न्ही? आमच्या मदींच फितुरी आसता आनी समाजाचें शोशण आसता, बारीक मनशाचें हें आसता अशें म्हणटात, वापर जाता ह्या गजाली. बरें. हांव आनी एक प्रश्न तुमकां सांगता. आयज जे कॅथलीक पयलींचे आसात, जे बारीक समाजाचे जावं थोडे समाजाचे अशे आसात ते बाटलेले आसात आनी बाटून आयज तेंचो कुळदेव हो आमचे कामाक्षी म्हणा, शांतादुर्गा, नवदुर्गा म्हणात, म्हाळसा म्हणा, आयज तुमी उलयता पळय न्ही, आयज आमचे थोडे हिंदू उलयतात बरोबर. फाल्यां तेंची परिस्थिती कितें? तुमी तांकां देवळां वचपाक हाडोवपाक शकतात, आपली वोट दिवपाक शकता. हे उलयता ते कोण ते खबर आहा तुका? गोंय आमचें, गोंय आमचें. गाये मातेची रक्षा करपाक आमकां खबर आहा. आमी आयज पर्यंत गायेक कितें आशिल्लें घालतात. गायेक दावे घालून दवरतले म्हूण गायेची रक्षा जायना, रोटी घालून दाखयली. हे मारपी हिंदू, पोसपी हिंदू. आनी हो आतां एक प्रकारे धंदोसो जाला. मोठ्या मनशान केल्यार पाप, तें पाप जायना. आमचे कडेन कितें आसा? आमी बारीक न्ही, आमी बारीक समाजाक मदत. आमचे कडेन पयसो आहा ना. आमचे कडेन कितें आसा? आमचे बरोबर बारीक समाज आसात. फक्त कितें तांकां न्याय मेळचो म्हणून म्हाजें एक कर्तव्य. आनी म्हणून तूं हे सगळ्या भितर वावुरता. हय. आयज आमी आयले हांगा, तूं वेळ दिलो, तुजें अपॉयंटमेंट मेळप म्हणजे ना, म्हाका मातशें कित्याक ना तुका हांव हेणी म्हणना, बिकॉज तूं आंदोलनांनी आसता त्या भायर तुका आनी म्हाका एकच तुमकां सांगता, म्हाका देव जावपा नाका, म्हाका मोठो कोणूय जावपा नाका, हांव राजकारणांत जावपा न्ही, राजकारणांत पडपा न्ही. म्हाका फक्त एक हय म्हाजी मनां राती सुद्दां अशे विचार दिसताले सरकाराक जमनी हाडटलो जाल्यार हांव समाधी घेतलो म्हणून. अशी इतले विचार राती म्हाजे तीव्र जाले. कारण हे पळयलें ना तुवें, फालतूर लोक जेन्ना आमचेर, जांकां धर्माचेंच आचरण खबर ना तेन्ना फालतूर लोक आमचे पुलीस स्टेशनार व्हरतात. म्हाजो पत्तो खबर ना, नांव खबर ना. तुमी घरान शिवराक पुराय? हांव पुराय वेजिटेरियन. सगळी पथ्यां सगळी पाळून आमी हांव न्हाले शिवाय देवा फुड्यान वचना. दिसा 3-4 दां तरी न्हांवप जाता. आनी तुजेर हे तथाकथीत म्हणया आमी करया एक तांकां चूक भूल माफ ना जाल्यार राक्षस. हांव पळय
आमी केन्ना कोणाचे वाटे आनी एक लक्षांत दवरात, नागा साधू हो आपले सर्वस्व त्याग करून माया मोह त्याग करूनच नागा जाता. आमी एसी बसनात, बरे बरे गाडयांनी भोंवनात, तेन्ना बरोबर. एकूच विचार करा, आमचे नादा लागप म्हणल्यार तुमी देव सुद्दां तुमकां वाचोवपाक शकना. कारण देवाक अक्षरशः पृथ्वीर सामको घट करपा खातीर जागृतकाय, देव जागृत उरपा जाय, तेजी आत्मा तेजो हें अस्तित्व जागृत उरपा जाय म्हणून नागा साधू हे करतात. म्हणून तांची उत्पत्ती झाली. आनी ते एकच करपा शकतात, कारण बाकीच्या कोणाक स्थिरता ना. सो तू वेळ दिलो, आमी आज तुज्या घरा कडेन आयले, मुद्दाम आयले, कारण लोकांकूय कळपा जाय थोड्यो गजाली. तुमचें घर, तुजें मठ पळयलो आमी, मागीर तुजें हें स्थान संगमेश्वराचें, ती तूं म्हायती दिली, वेळ दिलो, त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुजें कार्य तुमकांय देव बरो करूं. फुडें चलूं. म्हाजे पेक्षा जेचेर खरो अन्याय जाता तेजे खातीर देवान तुमकां प्रोत्साहन दिवं आनी तुमी अशेच आवाज लोकांचो हिंदू म्हणून बॅच लावन शिवाजी महाराज फाटल्यान हें करून जय श्रीराम बरोवन हिंदू जायना. हिंदू म्हूण तो काळजांतल्यान मानवता पयली आसपा जाय, गूण आसपा जाय. गूण आसपा जाय. फाल्यां तुका खंयचो समाज पावतलो, खंयचो धर्म पावतलो वाटेर कळपाना. येस. सो तू एक हो मेसेज आनी एक तुमकां 17क आमी हांगा 1,500 नागा साधू हाडलेले हे स्थान घोशीत बरें वयर करपाक, आनी 1,500 नागा साधू आयले तेन्नाच्यान चडान चड हेचो प्रचार जालो. तुमकां देव बरो करूं, तुमच्या कुटुंबाकय देव बरो करूं, तुमकां देवान आरोग्य आयुश्य दिवं, आनी ह्या संगमेश्वरान तुमकां बरें वयर काडूं, आनी सगळे कडेन खेडे गांवांनी जो अन्याय चलता कोणी करूं, फाल्यां प्रमोद सावंत हो म्हाजो पर्सनल काय दुस्मान न्ही, कोण ती वृत्ती आसता, ती वृत्ती तेणी ते मार्ग सोडचो. आता तो कसो आहा, एक सगळ्यांचो प्रतिनिधी अधिष्ठाता म्हणजे तेजेर सगळे येतात, पण म्हाका एक दिसता तेजे बद्दल हांव कितें उलोवं. तो काल एक तेणे स्टेटमेंट पास केलो, खरें म्हाका आवडलो ते गेलो मेकअपा खातीर, कळ्ळें न्ही. अशें तेणें मातशें आनी हें करचें, आनी हेंकां कितें आसा म्हण तें घेवन बसचें न्ही. येस. इतलेंच. तू वेळ दिलो, भासाभास केली, त्या खातीर देव बरें करूं. आमी हांगाच थांबता सांग्या संगमेश्वर ह्या त्रिवेणी संगमा वयल्यान. हांव विश्वनाथ, म्हज्या वांगडा कॅमेरा पर्सन नैनेश. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.